फाटी म्हाका आमचो लोकल एमएलए मायकल लोबो मेवलेलो. ते आसा, ताका सांगलेलें हांवें आनी दुसरोय लोक आहलो, तुवें आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पाड घातलें म्हणून. लोकांक उजरात सांगलां ताका हांवें. कित्याक कालांगुटसान जर म्हापसा वयशी, दोनूय सायडीक तुका कन्स्ट्रक्शन दिसता. आदी गोंया मोदक बरीं शेतां दिसतालीं आनी कोण गोंयचो कोणूच दिसना. तो म्हाका सांगतालो की आपणें गोंयकारांक दिलेलें म्हणून बांदपाक इल्लिगल. हांवें म्हणलें, गोंयकारांक दिलेलें, भायले कशे पावले थिंगा? भायल्यांक दिलेलें मोडून घालपाचें तुमी. हांव म्हणटा, कितें आमचो गोंयकार जर इल्लिगल कितें करता जाल्यार कितल्योच ऑथॉरिटी येता आनी आडायता तांकां, कितलींच लायसन्सां मागता, कितलें तें मागता. पूण हे सगळे भायले दिसता आनी कसलीं शॉपां म्हणून कोण स्क्रॅप यार्ड्स आनी कितें. तूं पार्रा, पार्रा पळय, आरपोरा पळय, नागवा पळय, आख्खें इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जालें दोनूय सायडीक रस्त्याक. पूण दुखीची खबर ती गोंयकार कोणूच दिसना थिंगा. इल्लिगल केलें एक खबर, गोंयकार जर दिसले जाल्यार आमकां हरशीं दिसपाचें, बाबा गोंयकारान कितें केलां म्हणून. सगळे भायले. सो म्हाका दिसता फाटलीं 10 वर्सां जे मेरेन बीजेपी हांगा आहा, तितून आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचें सारकेंच निसंडन घालां. तूं बागान वचून पळयशी, तूं बेलगांव पावलेल्या भशेन दिसता. बागान तूं कार पार्क केला पळय, तो बेलगांव पावलो कसो दिसता. आनी हांगा कालांगुटसान म्हापसा वयशी, तूं गोंया आहा कसो दिसत ना तुका. ती सगळीं एंटीक शॉपां आनी कसलीं ग्लासाचीं शॉपां, सगळीं सगळीं गोंयकार दिसना तुका हिंजर हिंच्या शॉपांनी. मायकलान सांगलें, I agree that it is beyond. Somebody asked him, "How do you retrieve it?" I told you cannot retrieve any more. आनी आनी परत हाडूंक जायना आमच्या आदी आहले पळय ते. He tell me, "Yes, I agree" म्हणून. And I told him, "You are responsible for this and you can ask him." There other people when I was telling him this. दुसरेय लोक आहले, हांव बेश्टें सांगूना ते. आनी हे सगळे आयज पासून प्रॉस्टिट्युशन सारकें नेटान चलता, ड्रग्स नेटान चलता, पूण गोंय कशें दिसना हांगा. गोंय आहा कशें दिसना. कालांगूट, बागा वयशी, गोंय आनी आरपोरा वयशी, गोंय आहा कशें दिसना तुका. सगळे सायडीक इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन. बेलगांव पावलें कशें दिसता. कित्याक गोंयकार मनीस एकलो दिसना. गोंय नांव पळय शॉपाचें आहा तें एक गोंयकाराचें नांव दिसना. सगळीं कितें कितेंच नांव आहा. तूं गोंया तूं सायड रस्त्याच्यान वयशी, कसले डब्बा, कसले कितेंच नांव आहा. ती गोंय आहा कशें दिसत ना आमकां.